अभी होना मरे आम्ही स्टाफ कुंदा मॅडम, तुम्ही आज हांकां मेळपाक गेल्ले PWD इंजिनियर, कितें इशू कितें आसलो तुमचो? काय ना, हांगासर एक अंगणवाडी म्हणून एक धाकटीशी कॉलनी आसा, थंयसर अंगणवाडी म्हणटा थंयसर तांकां गेली अनेक वर्सां उदक येयनासलें. सो दे एप्रोच्ड अस आमकां उदक ना म्हणून सांगपाक. सो आमी मातशें इंजिनियराक मेळोन आयिल्ली की तांचे कितें प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व कर. कित्याक सांग पळय, आमकां अशें दिसता की उदक हें सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी तेंच्यांनी खूब अर्दांसून प्रयत्न केले की बाबा कितें तरी करया. लास्टाक मागीर ते आमचे कडेन आयले. आमचे कडेन आयले म्हणजे तेंचो एक हांगासर तेंचे थंयसरलो भुरगो आसा, तांकां मेळ्ळे, ताणें आमकां सांगलें. अकॉर्डिंगली आयज सगळीं बायलां हांगासर आसलीं, आमी तांकां धाडलें. आतां तुमी येयला म्हणून आमकां खबर ना न्ही तें. फाटले कितले वर्सांनी तुमचेच सरकार आहा BJPचोच आनी WID मिनिस्टर पण तुमचोच आसा, तरी तुमकां उदक मेळपाक इतको दीस कसो लागलो? ना ना, सी लिसन, प्रॉब्लम आसता पळय, इट शूड बी नोटिसाक हाडपाक जाय. ओके. ते प्रॉब्लम आसता पळय, लोकांक कितें दिसता की आयज ना जाल्यार फाल्यां येतले, फाल्यां ना जाल्यार परवां येतले. लोकूय सोंसून रावता. जेन्ना ते अती जाता न्ही तेन्ना मागीर आमचे कडेन येता. आतां आयज पासून आमी जितले प्रॉब्लम ह्या ई कडेन हाडलेले आसात रिगार्डींग शॉर्टेज ऑफ वॉटर, ई हॅज कॉपरेटेड विथ अस व्हेरी नायसली. ईन आमकां जाता तितलो सपोर्ट दिल्लो आसा प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. आनी आतां होवूय जो प्रॉब्लम आसा ईन सांगला आमकां सॉल्व करता. जो पर्यंत आमी काही गोश्टी तेंचे नजरेक हाडून दिना. कशें आसता, दोज हू आर हँडलींग आर ह्युमन, मनीस ते. मनशा कडेन सगळी कडेन वचप शक्य जायना किंवा काही मिस्टेक्स जाता पळय त्यो सुदारपाच्यो आसता. आनी आमकां ह्या ईन व्हेरी वेल कॉपरेट करता तो. जितले आयज आमी प्रॉब्लम हांगा हाडलेले आसात त्या प्रॉब्लमाचें सोल्युशन आमकां ताणें काडून दिल्ले आसात. मोस्टली जांकां उदक येयना, जांचे कितें उदकाचे प्रॉब्लम आसा, ज्या लोकांक आमी हांगा घेवन येयल्ले आसा किंवा आमी पर्सनली येयल्ले आसात, म्हाका दिसता सगळ्यांचे प्रॉब्लम मोस्टली तेंच्यांनी सॉल्व केल्ले आसा. आनी जेन्ना लोकांक कळयलें आसा की आमी वचून सांगता आनी आमी प्रॉब्लम सॉल्व करपाक किंवा आमी ते जे फॉलोअप करता, आनी म्हणून म्हाका दिसता की लोक आमचे कडेन येता की आपले प्रॉब्लम घेवन, आनी वी आर ट्रायींग दॅट. ओके ताई, आनी एक क्वेश्चन. आतां आमी पळयता की BJPचे कार्यकर्ता आतां BJP सोडून दुसऱ्याच एका पार्टी जॉयन जावपाक लागला. तशें कितें भिरांत बीन अशें तुमकां लागता? कोणाची भिरांत? अशें म्हणजे आहेत कितें जावपाक आमचे कार्यकर्ता तुमी सोडून दुसरेतून बी जॉयन जावपाक? ना, BJP ही असो एक पार्टी आसा जी आमी हांगासर गोंयान शुन्यानसून वयर काडलेली आसा. ओके. BJPचे धाकटे रोपटे आसलेले पळय ते आयज झाड जाल्ले आसात. जशे काही लोक वयता तशे खुबशे आमच्या पक्षानूय लोक भितर येता. सो कोण वता आनी कोण सोडटा ते आमकां टेन्शन घेवपाची कांय गरज ना. तुवें पळयलां आसतलें की जशे वयता तशे आमचे BJPन खुबशे कार्यकर्ते येताय बी. ज्याचे त्याचे विचार आसतले की बाबा कित्याक आपूण सोडून वता. दॅट यू कॅन तेंचे तकलेन कितें चल्लेलें आसा हें आमी कांय सांगपाक शकना न्ही. ओके. पर्सनल आसूंक शकता. ओके ताई, थँक्यू.